आम आदमी पक्ष आणि दिल्लीचो नायब राज्यपालामदीं झगडीं चलतालीं. अरविंद केजरीवालच्या फुडारपणा सकयल दिल्लीन आम आदमी पक्षान सरकार घडयलां. तेन्नाच्यान दोगांय मदीं झगडीं चलतालीं. मात ही झगडी आतां सोंपल्या. आम आदमी पक्षाचे सरकार आनी दिल्लीचो नायब राज्यपाला मदीं झगडी मिटोवपाक सर्वोच्च न्यायालयाक मदीं पडचें पडलें. सर्वोच्च न्यायालयान दिल्ल्या आदेशाचें आम आदमी पक्षाच्या गोंय फांट्यान स्वागत केलां. दिल्लीक सर्वोच्च न्यायालयान जो आज निर्णय दिला ताका इतिहासीक जो निर्णय दिला ताका आम आदमी पार्टी येवकार दिता आनी देशभरांतल्या आम आदमी पार्टीच्या वावुरप्यांचें अभिनंदन करता. ज्या वावुरप्याच्या ताकतीचेर दिल्लीक सरकार घडले 67 सिटां मेळ्ळी 70रांतली आनी फाटल्या 3.5 वर्सांक भाजपाच्या मुखेलपणा खालचे सरकार अरविंद केजरीवालाच्या सरकाराक तरेतरेचे त्रास करताले ताका आज सर्वोच्च न्यायालयान कांसुलार मारलेल्या भशेन जाप दिल्या. आमी परतून एक फावट सगळ्या कार्यकर्त्यांचे अभिनंदन करता आनी न्याय संस्थेन लोकांचो विश्वास वाडयला त्या खातीर न्याय वेवस्थेचे गोंयच्या जनतेतर्फे गोंयच्या आम आदमी व्हॉलंटियरां तर्फे हांव न्याय वेवस्थेचे अभिनंदन करता. राजधानी दिल्लीन आम आदमी पक्षाचें सरकार आसा. मात ह्या सरकाराक काम करपाक दिवचें न्ही म्हूण दिल्लीचो नायब राज्यपाला कडल्यान त्रास करपाचें षडयंत्र चलतालें. दिल्लीच्या सरकाराक काम करपाक हक्क मेळचे म्हूण अरविंद केजरीवाल आनी ताच्या मंत्र्यांक आंदोलनाय करचीं पडलीं. आतां सर्वोच्च न्यायालयान आदेश दितना राज्य सरकाराक हक्क आसात ते तांणी वापरचे. तातूंत राज्यपालान मदीं पडचें न्ही अशें कळयलां. मात हो सत्तेचो मात चलिल्ल्या राजकारण्यांच्या कांसुलाचेर मारल्या सारकेंच आसा. तशेंच श्रीकृष्णाच्या रुपान न्यायालयान लोकांक न्याय दिवपाचें काम केलां अशें आम आदमी पक्षाचो सरचिटणीस प्रदीप पाडगांवकार म्हणटा. महाभारतान श्रीकृष्णान आपल्या बापायच्या भयणीक एक वचन दिल्लें आसता की तुजो पूत आपल्या गायी घालीत आसता पूण 100 अपराध जायसर आपूण ताका माफ करतलो. जेन्ना शिशुपालाचे 100 अपराध पूर्ण जाता तेन्ना श्रीकृष्ण ताचो वध करता. आयज ही परिस्थिती अशीच कशी जाल्ल्या भशेन दिसून येता. श्रीकृष्ण न्याय संस्थेच्या रुपान देशभरान वावुरता आनी जे अंध जाल्ले आसात, आंधळे जाल्ले आसात, मदांध जाल्ले आसात, सत्ते खातीर अन्याय करतात, लोकांचेर अत्याचार करतात, तांकां हें शासन दिता हें स्पश्ट जालां. दिल्लीच्या आम आदमी सरकाराक राज्यपाल कसो त्रास करतालो ताचो पाडो आम आदमी पक्षाचो म्हणयारो वाल्मिकी नायकान वाचलो. तशेंच सर्वोच्च न्यायालयाचो हो आदेश ह्यान फुडें खूब म्हत्वाचो आसा अशें नायक म्हणटा. सरकार करतकूच लोकांच्या डिमांड्सा प्रमाणे तांच्या मॅनिफेस्टो प्रमाणे काम करता 5 वर्सां. पूण दिल्लीक अशें जावंक नाशिल्लें. 2015 आम आदमी पार्टीक 70रांचे 67 सीट्स मेळून सुद्दां तांच्या हातान सगळे पावर काडून घेतिल्ले. मोदी सरकारान वेगळे वेगळे नोटिफिकेशन घालून ACB हातांची काडून घेतली, इवन सर्विसीस हातांचे काडून घेतले आनी तांकां कसो तो नकळो पूण हायकोर्टाचो सुद्दां एक जजमेंटान तांकां सपोर्ट मेळ्ळो आनी फाटले 3.5 वर्सां सामकी फकाणां कशी चलिल्ली. आम आदमी पार्टी सरकार फक्त दाखोवपाचो आशिल्लो कामां आनी सगळे डिसिजनां LG करताले आनी आम आदमी पार्टीचो सरकार जे बारीक बारीक कामां करूंक सुद्दां सोदताले तातूंत आडखळ घालताले. जावं ते बायलां खातीर सुरक्षे खातीर CCTV घालूं, नाजाल्यार होम डिलिव्हरी ऑफ रेशन, नाजाल्यार आमचे मोहल्ला क्लिनीक जे फक्त देशभर न्ही पूण जगभर प्रसिद्ध जाल्ले आसा तातूंत सुद्दां आडखळ घालपाचें कामां करताले LG. स्वता कांय करिनाशिल्ले आनी आम आदमी पार्टीच्या सरकाराक कांय करूंक दिनाशिल्ले अशें दाखोवपाक की आम आदमी पार्टी सरकार कांयच करिना आनी हांकां फुडल्या इलेक्शनान तुमी हरोवचें म्हणून पॉलिटिक्स खेळटाले. लास्ट 4 म्हयन्यान अशी परिस्थिती जाल्ली की तांणी IAS ऑफिसरांक सुद्दां स्ट्रायकार उबे करून दवरले. एक कितें तरी चीफ सेक्रेटरीचेर एसॉल्ट जालो म्हणून ते निमित्त काडून ते खरो जालो काय ना ते आज लोकांक सगळ्या फुडें दिसता आतां. पूण ते निमित्त काडून 4 म्हयने ऑलमोस्ट IAS ऑफिसर खंयच्या मिनिस्टराच्या मिटिंगेन सुद्दां येनाशिल्ले अशी परिस्थिती करून उडयल्ली. आयचो जो निर्णय दिला सुप्रीम कोर्टान दॅट इज अ मोमेंटस डिसिजन which has far reaching consequences for the future, but not only for Delhi but for other states in India also. जेन्ना पर्यंत सेंटराची पार्टी आनी स्टेटाची पार्टी एक नासतली
that time this decision will be used to support the party at the state so that it is not vindicated by the party at the center. सर्वोच्च न्यायालयान दिल्ल्या ह्या आदेशाचे जसे भाजपाक तसेच काँग्रेसीचेरय थापड आसा असो आरोप वाल्मिकी नायकान केला. This is a slap in the face of Modi and Shah. Their dirty politics has percolated throughout the country, आणि their politics is all about party over people. तांकां लोकांचे पाड पडल्यार जाता, पूण जर तुमी आमच्या पार्टे बरोबर ना जाल्यार तुमी आमी तुमच्या फाटल्यान लागतले, अशें तांचें पॉलिटिक्स जें जाल्लें ताजेर आज कितें तरी कंट्रोल आयला ह्या डिसिजनान. आनी एक थापट पडला ते काँग्रेसीकूय. एक्चुली दिल्लीक जितलो छळ केला मोदी सरकारान, काँग्रेस ओग्गी आशिल्ली. वयल्यान BJPची बी टीम कशी BJPक सपोर्ट करताली, आपाच्या विरोधान उलयताली. आज तांच्याच चीफ मिनिस्टरान पुड्डुचेरीन सिमिलर सिच्युएशन थंय BJPची LG आसा किरण बेदी, ती ताका खूब त्रास करताली. आज ताणेंच म्हळें की हो सुप्रीम कोर्टाचो ऑर्डर आमकांय बरो पडटलो म्हणून. सो आज काँग्रेसीच्या तोंडारूय एक थापट पडिल्लें आसा. दिल्लीकूय जावना आनी एक राज्य आसा थंय अशें जावना, तें म्हळ्यार गोंय. लोकांनी मत कोणाक तरी मारिल्लो, सरकार दुसऱ्याच कोणा तरी जाल्लो, आनी काम कितें चल्लां तें कोणाक कळत सुद्दां ना कोणाच्या खातीर चल्लां तें. जावं मायनींग, जावं कोल हब, जावं रिवर नॅशनलायजेशन, जावं मोपा, जावं हालींचो CRZ नोटिफिकेशन. म्हळ्यार गोंयान सरकार नाच आनी सगळे डिसिजनां आनी सगळे हे कामां सेंटराच्यान रिमोट कंट्रोलान जाता अशें दिसपाक लागलां. आमी मागता गोंय सरकाराक ह्या डिसिजनांच्यान मातशी बुद्द घेवची. द वील ऑफ द पीपल इज ऑलवेज सुप्रीम, आनी सत्यमेव जयते, ट्रूथ ऑलवेज प्रिवेल्स. तुम्ही जे वेगळे वेगळे प्रकल्प हाडल्या लोकांच्या विरोधान, आज दीस ऑलमोस्ट दुसऱ्या दिसा एक कसलो तरी प्रोटेस्ट जाता, लोक रस्त्यार उतरतात. हांचे तुमी एक यू शूड टेक हीड ऑफ दीस प्रोटेस्ट बाय द पीपल अँड रिस्पेक्ट द वील ऑफ द पीपल. ताच्या भायर लोकांचे आज दोळे उगडपाक लागल्या व पर्रीकार सरकार आनी मोदी सरकार कशें काम करता आपल्या विरोधान तें लोकांक दिसपाक लागल्या. सो रोखडोच गोंयांनी अशी एक क्रांती घडटली असो आमकां विश्वास आसा.